वेळड्या कुंकळी वाठारांत श्री रामपुरुष मंदिराचो प्रतिष्ठापन सुवाळो दैवज्ञ लोटलीकार कुलपुरुषान घडोवन हाडला। देवळाची प्रकार शुद्धी जाली। आता पुनर्प्रतिष्ठापन कार्यावळ जातली। जगभरातल्या लोटलीकारांचो हो उमेदीचो खीण पळयात। हे समस्त लोटलीकर ते भारतान असो भारताच्या भायर असो खंय आसा थंय त्या सगळ्यांचे एक पवित्र अशें श्रद्धास्थान। कुळदेव आमचो रामनाथी म्हणून रामनाथी सुद्दां गेले जाल्यार तुमी पुरसाची सेवा तुमची जावना अशें सांगतकूच सगळे हांगा धांवत येतात। अशी ह्या देवस्थानची एकूण ख्याती आनी तेजी सासाय आसा। हांगा अनेक वर्सां पासून सेवा पुरसाची म्हणून जायत आसता कुलपुरुषाची। आमचो इतिहास असो सांगता की कितलीशे शेकडो वर्सां पयलीं हांगा लोटलीकर हो समाज हांगा अस्तित्वान आशिल्लो। आमच्यान 1-2 किलोमीटर सुमार अंतराचेर एक तळी आसा जाका शेतीची तळी म्हणटात। ज्या जाग्यार आमी दर वर्सा आमचो मुख्य उत्सव जो आसा जाका जोगट आनी कुळगत म्हणटात ह्या उत्सवाक आमकां थंय वचून आमी हजेरी लायतात। आनी हेजे वयल्यानूच आमकां कळटा की हो बऱ्याच वर्सां पासून म्हणजे खबर ना आमकां की केन्ना पासून सुरवात जालो जायत तो। म्हणटा ह्या खातीर आमी ते जाणून घेवपा खातीर एक विधान आशिल्लें अष्टमंगल म्हणून, तें विधान आमी घडोवन हाडलेलें। तेतूंतल्यान आमकां जाणून घेवपाक जाय आशिल्लें की ह्या सगळ्या प्रत्येक गोश्टी फाटलो कितें इतिहास जो आसा तो फुडल्या येणाऱ्या पिढी पर्यंत जर पास करतले जाल्यार आमकां थोडीशी तेजी म्हायती जाय। आनी जेन्ना आमकां तेजी म्हायती मेळ्ळी तेन्ना आमकां खरें खूब बरें दिसलें की आमी बऱ्याच वर्सां पासून ही आमची देवाची सेवा चालत आयिल्ली आसा। सगळे लोटलेकारांक ह्या प्लॅटफॉर्माचेर एकटे हाडप, सगळ्याची एकी दाखोवन दिवप हे आमचो हो हेतू आसा। तो एक आमी संकल्प सोडला आनी तेजे वाटेन आमी काम चालू आसा। हल्ली आमी हांगा भरपूर चेंजीस जाल्ले आसात। हांगा पयलीं हांगा सामके रिमोट एरिया आसले, कांयच नाशिल्लें। हल्ली खूब हांगा आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी बाकीचे सगळे स्ट्रक्चर हें केल्या, कंप्लीट केल्या। आनी आमचें देवूळ आमी आतां सद्या एक बरें मॅनेज देवूळ म्हणून सद्या दैवज्ञां मदीं आमचें नांव जालां। आमी सगळ्यात पयलीं आमची वेबसायट आमी चालू केल्ली, आमचे वॉट्सॅप ग्रूप आसा आनी आमचे जवळ जवळ 1050 सुमार मेंबर आसात। आनी आमची कनेक्टिविटी इतली आसा की एक कॉलाचेर आमच्यान 1 वरा भितर 200-300 लोटलीकारां आमकां एकठी करपाक आमची कॅपेसिटी आसा। सो आमचो पुनर्प्रतिष्ठापना जो उत्सव आसा तो मार्च म्हयन्याच्या 15 तारखेच्यान सुरू जातलो आनी 17 तारखेक सोंपतलो। सो 15 तारखेच्यान आमचे विविध गणेश पुजा हवन बी चालू आसतली आनी दुपारी मंगल आरती महाप्रसाद आसतलो। तसोच 16 तारखेक सकाळचे सुमुख पुजा आनी खुबशे आनीक देवकृत्याची कामां आसा ती आसतली। तशेंच दनपरां महाआरती आनी महाप्रसाद आसतलो। तशेंच आमचे कर्की मठाचे स्वामीजी श्री सच्चिदानंद ज्ञानेश्वरी भारती हे कर्की मठाचे दैवज्ञाचे स्वामी, ते 4 वरांचेर आमचे देवळाक आगमन जातले। तशेंच तेंचे आमी स्वागत करतले। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार।